काणकोण तालुक्याच्या लोलये तोळे पंचायतच्या एरियेक हो हायवे नंबर 66 पयरूच कितें जालें की PWDच्या एरियेक लायटीचो खांब आशिल्ल्यान एक मोठो एक्सिडेंट जालो आनी त्या एक्सिडेंटान एक चली जाग्यारूच मेलें। खूब फाटी आमी म्हणटात की कोण तरी मरतरी अरे तो बरो आशिल्लो मेलो मरे म्हूण, पूण तो जितो आसतना तो जितो उरचो हाचे खातीर कोण व्हडलेशे पळयना आनी तीच खबर हांगा PWDची जाल्या काय कितें असो मोठो प्रश्न। हे केशाचें झाड 1 वर्सा पयलीं रस्त्यार पडलें आनी रस्त्यार पडलें रस्तो निवळ करपा खातीर हांगा कट केलें आनी कट केल्ल्यान रस्तो लेवल केलो, पूण ताजे नंतर जें झाड आशिल्लें हें झाड तशेंच सोडिल्ल्या कारणान हांगा एक्सिडेंटान कोणी मरतलो काय ऑथॉरिटी वाट पळयता काय कितें अशें आतां लोक उलयतात। कारण मोरतरीक सरकार जो आसा तो प्रत्येकाक 2 लाख दितलो म्हणटा, पूण 2 लाखांनी करोडाचो जीव जो लोकांचो आसा तो वापस येवपाक शकना। खरें म्हणटा जाल्यार मरचे पयलीं ताजी हें करपाक जाय की जे खंय वाटेर प्रॉब्लम आसा कितें प्रॉब्लम आसा ते शॉर्ट आउट करपाची खूब गरज आसा, पूण कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा ती आमची हांगा हें ना आनी ताका लागून ही असली परिस्थिती हांगा निर्माण जाता। ताका लागून ही गांवच्या लोकांनी डिमांड केल्लो आसा की एक्सिडेंटान कोणी मरचे परस कोणाले भुरग्यां, कोणालो बापूय, कोणाली भयण, कोणाली आवय मरचे पयलीं हें जाता तितले बेगीन काडचें आनीक लोकांक राहत दिवची अशी लोकांनी डिमांड केल्लो आसा। इन गोवा खातीर रुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण। म्हजें नांव प्रशांत प्रभू गांवकार। हो एकोशीचो काय कसलो रूप जवळ जवळ पोरच्या पावसाक 1.5 वर्सभर जालें हो हांगा पडला आनी तेन्ना ऑथॉरिटीन येवन कन्सर्न ऑथॉरिटीन येवन ताजे मुखाल्ले थोडेशे खांबे मारल्यात। प्रोसिजर म्हण काय कित्याक मारले खबर ना। ताजे नंतर हो रूप ते किल्लतले म्हण वाट पळयता काय आतां कोण मारतलो म्हण मान पडटलो म्हण कोण ताजे नंतर कापतले म्हण पळयता म्हण म्हाका खबर ना। पयर कितें जालें ती एक खांबो लागीं आशिल्ल्यान ते एक चली मनीस मारून बाबडी आत्तां सोंपलें। तो जर खांबो एक 5-10 मिटर मुखार आशिल्लो तर एखाद्या तें बाय चान्स वाचता आशिल्लें। हांगाय आतां सेम परिस्थिती जाल्या। पोरू कन्सर्न ऑथॉरिटी कापून गेले नंतर परत आनी ह्या दिशेन ते आयले नात। म्हाका तितलेंच कळना त्या ऑफिसांत बसून अंडर AC काम करून म्हयन्या पगाराचेर मतलब दवरतात काय हांगी झाडां बिडां मारून लोकांक मातशें राहत दिता म्हण तें म्हाका कळना। आतां गव्हर्मेंट एक 2 लाख बाबडी दिता ती गोश्ट वेगळी, तरी आसतना ह्या लोकांक तो पडलो की रूख रोखड्या रोखडो येवन कातून ताची विल्हेवाट लावपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता। पूण हांगा अजून ऑथॉरिटी कोण येना। आतां हे पगाराचेर मतलब दवरतात काय कितें म्हणून म्हाका कळना। तेन्ना प्लीज लोकांक एक अशी रिक्वेस्ट आहा की हो बेगीन येवन रूख कापचो आनी कोण मरता म्हण आनी वाट पळोवची न्ही अशी म्हगे तुमचे कडेन रिक्वेस्ट आहा। थँक्यू।